ल्हान भुरगो हांव आसतना शमाची बसो काणयो आयकोंक त्यो आयकोता आयकोता हांव बेगीनूच वेतालो न्हिदोंक आयकोंक भिरांत दिसताली तोरी फसोरी तिका सांगोंक आतां ते काणयाचेर हांव बारीकीची तोर कितें तरी मेवता शिकोंक सिमीचेर सासणाचें घर पूण तिचो उगडास करूंक बी येता आनीक रातचें म्हटल्यार कोणूच भितर वचोंक तयार नासता अशी एका दिसा थोड्या मनशां मदें गजाल चलता एकामेका लागीं रातच्या सिमीचेरीन वचोंक ते बेट मारता ही गजाल चलताना थंयसर एक पाद्री पावन सोदता ती ताची गजाल आयकोन पळयात तो पाद्री तांकां हांसता म्हणटा आपण देवाचो मुणयारी आपणाक देंवसारपाक कोण ना लागता बिया नाकात सांगात म्हणूंक लागलो आपण तुमचें काम करून दिता सांगण्या पोरमोळे रातच्या 12 सिमीचेरीन वचोंक जाय आसले एका गुणच्या कोसम खिळो मारून यो त्या मनशांनी पाद्रीक सांगलें सांगणें आयकोनाचो नासोन त्या पाद्रीन तांकां म्हटलें सकाळीं वचोन पळयात खिळो आनीक मोडकेल तुमकां मेवतलें रातच्या 12 उठोन तो पाद्री लोक घालून सिमीचेरीन गेलो एका कुणशाक वचोन बसोन ताणें तो खिळो जमनीर मारलो मारताना चुकोन तो खिळो ताज्या लोभाक पासून लागलो लोभ ओडटा तो पूण आपल्याक देंवचार ओडटा सोज म्हूण भियोन ताणें जीव सोडलो हे काणी चिंतल्यार आमकां कितें दिसोन येता देवान दिल्ल्या देण्याचेर वाडपण करचें न्हय थोडें नको आसता देवाचे निधीक पाद्री माद्री दोतोर इंजिनियर हो तर नासता ही काणी चिंतना मतीन उगडास तर मनीस उठ्ठा तो बुडटा ते काणये चिंतल्यार आमकां कितें दिसोन येता देवान दिल्ल्या देण्याचेर वाडपण करचें न्हय थोडें नको आसता देवाचे नितीक पाद्री माद्री दोतोर इंजिनियर हो तर नासता ही काणी चिंतना मतीन उगडास तर मनीस उठ्ठा तो बुडटा